नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. संविधान म्हळ्यार देशाचो दिपस्तंभ आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज आकाशवाणीच्या मन की बात कार्यावळींत उलयतना सांगलां. चित्रपट मालिका निर्मितीचो उद्देग देशाचे अर्थवेवस्थेक नवे उंचायेर व्हरता अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळां. गोंय प्रदेश काँग्रेसीन आयज आदले प्रधानमंत्री सर्गेस्त डॉ मनमोहन सिंग हांकां खाशेल्या कार्यावळींतल्यान आर्गां ओंपलीं. बेंगळुरूंतली अक्षय पात्र ही स्वयंसेवी संस्था एप्रील म्हयन्या सावन विद्यार्थ्यांक माध्यान आहार दितली. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज संविधान म्हळ्यार देशाचो दिपस्तंभ आसा अशें म्हळां. आयज आकाशवाणीच्या मन की बात कार्यावळीच्या 117व्या वांठ्यांत ते देशभावनाक मार्गदर्शन करतना उलयताले. फुडल्या वर्सा 26 जानेवारीक भारताच्या राज्यघटनेक 75 वर्सां पुराय जातात. ही भोव अभिमानाची गजाल आसा अशेंय तांणी मुखार म्हळां. ह्या वर्सा संविधान दिसा निमतान खुबश्यो कार्यावळी सुरू जाल्यात ज्यो वर्सभर सुरू उरतल्यो अशेंय तांणी सांगलां. नागरिकांक संविधानाच्या वारसा कडेन जोडपा खातीर constitution75.com ही खासाय वेबसायट तयार केल्या. ते वेबसायटीक भुरग्यांनी आनी तरणाट्यांनी भेट दिवची असोय उलो प्रधानमंत्र्यांनी हे वेळार मारला. 13 जानेवारीक प्रयागराजांत महाकुंभ मेळावो जावपाचो आसा. ताची तयारी नेटान सुरू आसून आपणे हेलिकॉप्टराच्या मदतीन परिसराची पळोवणी केल्या अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. हे वेळार प्रयागराजांत देशांतले आनी संवसारभरांतले भावीक डिजिटल महाकुंभाचे साक्षीदार जातले अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळां. भारतीय एनिमेशन चित्रपट, हेर चित्रपट आनी टीव्ही मालिकांची लोकप्रियते वयल्यान भारताच्या सर्जनशील उद्देगांची क्षमता सिद्ध जाता. चित्रपट मालिका निर्मितीचो उद्देग देशाच्या उदरगतीक हातभार लायता तशेंच अर्थवेवस्थेक नवे उंचायेर व्हरता हें प्रधानमंत्र्यांनी मानून घेतलां. फुडल्या वर्सा पयलेच फावट देशांत जागतीक 13वे मनोरंजन समीट म्हळ्यार वेव्ह समीट घडोवन हाडटले अशें प्रधानमंत्र्यांनी मुखार सांगलां. भलायकी वाठारांत भारतान केल्ल्या व्हड कामगिरीचेर प्रधानमंत्र्यांनी उजवाड घातला. 2015 ते 2023 मेरेन भारताक मलेरिया आड झुजपाक आनी दुयेंतीची टक्केवारी 80% मेरेन उणी करपाक बरें यश मेळ्ळां. प्रधानमंत्र्यांनी सांगलां की ह्या शिंयाळ्या मोसमांत देशभरांत खेळ आनी तंदुरुस्ती संबंदीत उपक्रम राबयतले. लोक तंदुरुस्तीक आपल्या दिसपट्टे जिणेचो वांटो करीत आसात हे विशीं तांणी खोस उक्तायली. माओवादी हिंसाचाराचो साक्षीदार आशिल्ल्या बस्तर प्रदेशांत बस्तर ऑलिंपिक जाता हे विशीं प्रधानमंत्र्यांनी खोस प्रगटायली. भारतीय संस्कृती आयज जगाच्या तळागाळांत पावता हें सांगपाक प्रधानमंत्र्यांनी इजिप्तच्या विद्यार्थ्यांची देख दिली. जांणी भारतीय देवांची चित्रां, नाचा प्रकार आनी महान व्यक्तींची चित्रां काडल्यात. फिजींत भारत सरकाराच्या फाटबळान तामीळ शिक्षण कार्यावळ सुरू केल्या हे विशीं म्हायती दीत प्रधानमंत्र्यांनी हे वेळार अभिमान उक्तायलो. फाटल्या 80 वर्सांत पयलेच फावटी प्रशिक्षीत तमीळ शिक्षक फिजींत भाशा शिकयतात अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. म्हादयचो प्रस्न सुटावो जावपा खातीर लवाद स्थापनेचो निर्णय आनी ब्रॉडबँड नेटवर्क सेवा ही आदले प्रधानमंत्री डॉ मनमोहन सिंग हांची गोंया खातीर भेट आसा. डॉ मनमोहन सिंग हांचे गोंया सयत देशाचे उदरगतींत मोलाचो वांटो आसा अशें उतरांनी काँग्रेस फुडाऱ्यांनी आदले प्रधानमंत्री सर्गेस्त डॉ मनमोहन सिंग हांकां आर्गां ओंपलीं. आदले प्रधानमंत्री डॉ मनमोहन सिंग हे 26 डिसेंबराक रातीं संवसाराक अंतरले. तांकां आर्गां ओंपपा खातीर प्रदेश काँग्रेसी वतीन आयज सांजे मिनेझीस ब्रागांझा सभाघरांत खाशेली बसका घेतली. काँग्रेस विधिमंडळ फुडारी युरिया आलेमांव, आमदार कार्लोस फरेरा, आदले खासदार फ्रांसीस सार्दिन, आदले केंद्रीय मंत्री ॲडव्होकेट रमाकांत खलप, प्रदेश काँग्रेस अध्यक्ष अमित पाटकार हांची हे वेळार उलोवपां जालीं. 1 मिनीट शांतताय पाळून काँग्रेसीचे पदाधिकारी आनी कार्यकर्त्यांनी डॉ मनमोहन सिंग हांकां श्रद्धांजली ओंपली. गोंय वैजकी महाविद्यालय, दांत महाविद्यालय आनी भलायकी खात्यान जोड रितीन सुरू केल्ल्या कॅन्सराचे तपासणी मोहिमेक लागून आतां मेरेन 46 जाणांचो जीव वाठावला. गोमेकोच्या कम्युनिटी विभागाचे मुखेली आनी मिशनाचे नोडल अधिकारी डॉ जगदीश काकोडकर हांच्या फुडारपणा खाला एका पंगडान फाटले कांय म्हयन्यां सावन कॅन्सर तपासणी मोहिमेक लागून मंडूर, वाळपय, कुडचडें, सांखळी, पोरणे गोंय, काणकोण, सांगे आदी शारांनी वचून मोबायल कॅन्सर डिटेक्शन व्हॅना वरवीं थळाव्या लोकांची फुकट तपासणी केल्या. शेनवारा हे व्हॅनांतल्यान सांगेंतल्या दुबावितांची तपासणी जाली.
सांगेच्या 62 दादले आनी 136 बायलां सयत 198 जाणांची तपासणी जाली. तातूंतल्या एका मनशाक यकृताचो कॅन्सर जाला आनी 4 बायलांक स्तनाच्या कॅन्सराचो दुबाव आशिल्ल्यान फुडले तपासणे खातीर धाडल्यात. सांग्या पयलीं 9 सुवातींनी केल्ल्या चांचणे वयल्यान 11 जाणांक कॅन्सर जाल्ल्याचें आनी 35 जाणांक कॅन्सरा पयलींच्या पावंड्यार आशिल्ल्याचें स्पश्ट जाल्लें. सध्या सगळ्यांचेर हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसात अशी माहिती डॉ. काकोडकर हांणी आमच्या प्रतिनिधीक दिली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. विद्यार्थ्यांक माध्यान आहार दिवपा खातीर वेंचून काडिल्ली बेंगळुरूंतली अक्षयपात्र ही स्वयंसेवी संस्था नव्या वर्सा एप्रील म्हयन्या सावन सेवा दिवपाक सुरवात करतली. ही संस्था सुरवेक राज्यांतल्या 5,000 विद्यार्थ्यांक माध्यान आहाराची वेवस्था करतली अशें शिक्षण खात्याच्या सुत्रांनी आमच्या प्रतिनिधी कडेन उलयतना सांगलें. प्रलंबीत बिलां आनी हेर कारणांक लागून कांय थळाव्या आपमदत गटांनी विद्यार्थ्यांक माध्यान आहार दिवपाक न्हयकार दिल्लो. त्या खातीर सरकारान हे खातीर निविदा जारी केल्ली. ते प्रमाण अक्षयपात्र, श्रीशक्ती, घनश्याम सेवा समिती, केंद्रीय भंडार मुंबय आनी नॅशनल फेडरेशन ऑफ फार्मर्स अशी 5 NGO पात्र थारिल्ली. निमाण्या बेंगळुरूच्या अक्षयपात्राची निवड जाली. ताची निवड जाले उपरांत आतां 1 वर्स जाले उपरांत लेगीत अक्षयपात्र संस्थेन अजून आपली सेवा सुरू करूंक ना. 5,000 विद्यार्थ्यांक माध्यान आहाराची वेवस्था करपा खातीर रांदचीकूड आनी हेर कामां खातीर कांय म्हयन्यांचो काळ संघटनेन मागिल्लो. ते प्रमाण शिक्षण खात्यानूय हे संस्थेक मुदत वाड दिल्ली. निमाणे आतां येवपी एप्रील म्हयन्याच्यान 5,000 विद्यार्थ्यांक माध्यान आहार दिवपाचो निर्णय संस्थेन घेतला अशें सुत्रांनी सांगलें. शेनवारा राज्यांत चडांत चड तापमान वाडलें. पणजेंत चडांत चड तापमान 24 वरांत 1.6 अंश वाडून 34 अंश सेल्सियस जालें. जाल्यार मुरगांवां चडांत चड तापमान 1.5 अंश वाडून 34.3 अंश सेल्सियस जालें. फुडले 5 दीस राज्यांत चडांत चड तापमान 34 अंश आनी उण्यांत उणें 23 अंश सेल्सियस आसतलें असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. तापमान वाडिल्ल्यान राज्यांत शिंयाचें प्रमाण उणें जालां. डिसेंबराच्या मध्याक पारो 18.6 अंश सेल्सियस मेरेन पावतलो. हाचे उपरांत बंगालच्या खाडींत आनी अरबी दर्यांत वातावरणांतल्या बदलांक लागून शिंयाची खरसाण उणी जाल्या. पूण गांवगिऱ्या वाठारांनी रातचे वेळार शीं जाणवता. सकाळीं धुकें, दनपारां उश्णताय आनी रातचे वेळार शीं आशिल्ल्यान मनशाचे भलायकेचेर परिणाम जावपाची दाट शक्यताय आसा. GS आमोणकार विद्या मंदिरांत बाल हक्क आनी घुवळे वखदाच्या गैरवापराचेर कायदो जागृताय कार्यावळ जाली. विद्यार्थ्यांक आपले हक्क आनी कर्तव्याची जाणीव आसूंक जाय तशेंच विद्यार्थ्यांनी गैरवर्तन मुक्त आनी निरोगी जिणेशैलीची जापसालदारकी घेवपाची गरज आसा अशें आशीश नागवेकार हांणी सांगलें. ॲडव्होकेट कमलाकांत पारुलकर हांणी भुरगेपणांत घुवळे वखदांच्या सेवनाचो धोको आनी तळणे पिरायेर ताचे दीर्घकाळ टिकपी परिणाम हे विशीं भुरग्यांक म्हायती दिली. शाळेची उपमुख्याध्यापिका झेना विएगस हांणी उपकार मानले. हे कार्यावळींत शाळेची मुख्याध्यापिका पुजा दळवी आनी हेर शिक्षक हाजीर आशिल्ले. कार्यावळीचें सूत्रसंचालन अक्षता नायक हांणी केलें. उत्तराखंडांत 29 जानेवारी सावन सुरू जावपी 38व्या राष्ट्रीय खेळा सर्ती निमतान गोंयच्या पेवप्यांचो पंगड वेंचून काडपा खातीर गोंय जलतरण संघटने वतीन 5 जानेवारीक निवड चांचणी घेवपाचें थारायलां. ही निवड चांचणी फोंडेच्या जलतरण तलावांत सकाळच्या 10 वरां सावन दनपारच्या 2 वरां मेरेन घेतले. इत्सूक पेवप्यांनी संबंदीत दिसा संबंदीत सुवातेर प्रशिक्षक केशव नायक हांचे कडेन संपर्क सादचो अशें जाळवणदारांनी कळीत केलां. बोरी फोंडेच्या स्वामी विवेकानंद वाणिज्य महाविद्यालयान आंतरउच्च माध्यमीक सेपॅक टॅक्रो सर्त घडोवन हाडल्या. चल्याच्या आनी चलयांच्या गटांत जावपी हे सर्तीक कला अकादमीच्या गोवा नाट्य महाविद्यालयाचो तेंको मेळ्ळा. 6 आनी 7 जानेवारी दिसा फोंडेच्या इंडोर खेळा मैदानाचेर ही सर्त जातली अशें स्वामी विवेकानंद वाणिज्य महाविद्यालयाचे प्राचार्य डॉ. शेखर सावंत हांणी सांगलां. चडांत चड उच्च माध्यमीक विद्यालयांनी हे सर्तींत वांटेकार जावचे असो उलो तांणी हे वेळार मारला. सर्तींतल्या जैतिवंतांक 3,000 रुपया, 2,000 रुपया आनी 1,000 रुपया तशेंच तशरीफ अशीं इनामां दवरल्यात. वांटेकार जावपी पंगडान 6 जानेवारीक सकाळीं 9 वरांचेर शाळेच्या शारिरीक शिक्षकां वांगडा फोंडेच्या खेळा संकूल मैदानाचेर हाजीर रावचें अशें आयोजकांनी कळीत केलां. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. संविधान म्हळ्यार देशाचो दीपस्तंभ आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज आकाशवाणीच्या मन की बात कार्यावळींत उलयतना सांगलां. चित्रपट मालिका निर्मितीचो उद्देग देशाचे अर्थवेवस्थेक नवे उत्साहेर व्हरता अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळां.
गोंय प्रदेश काँग्रेसीन आयज आदले प्रधानमंत्री सर्गेस्त डॉ मनमोहन सिंग हांकां खाशेले कार्यावळींतल्यान आर्गां ओंपलीं. बेंगळुरूंतली अक्षय पात्र ही स्वयंसेवी संस्था एप्रील म्हयन्या सावन विद्यार्थ्यांक माध्यान आहार दितली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.